आमी सगळीं जाणां जमा जाल्या कित्याक हांगासर आमी 4-5 कंप्लेनी टोटल दिल्या कित्याक हांगासर आमकां दोग जाण बिबटे भोंवता म्हणून. बरो जिवानूय आसा तो आनी उतरा पावलाक न्ही तो येवन येवन हांगासर कुत्र्यांक बी एटॅक करता. कुत्र्यांक एटॅक करून करून तेणी जवळ जवळ म्हाका ऑलमोस्ट 13 का 15 किलो कुत्रे आमचे व्हेले. कुत्र्यांक सोडा तो दिसाचो पसून आतां पळय पासय मारता. दुसरें म्हटल्यार 3 ऑगस्टांच्यान आमी कंप्लेनी फायल करीत आहा वचोन डिपार्टमेंटान, हांगा फॉरेस्ट डिपार्टमेंटान व्हरोन दिता. इवन हांगा जो मेन ते सब स्टेशन आहा पळय थंय पसून आमी हे दिले. ते येतात पुलीस हेचे जे आसा पळय वेनीचे ते येतात हांगासर येतात, फक्त पळयतात हे करतात आनी वयतात. इवन लास्ट टायम एकदां ताका आमी कंप्लेन दिली, टोटल आतां 7 खेपेक जाले तो येवन येवन बिबटो वयता. तिंका सांगता पसून आमी तो बाबा 15-15 दिसांनी येवन वयता म्हण हांगासर. आतां एकदां सुण्यांक एकदां खेका येयला म्हणजे खाड व्हरता आपली तो, तेच्या नंतर मागीर तो एक 20 दीस पसून येयना. पण ती येतात ज्या दिसा ताका व्हेला पळय दुसऱ्या दिसा येता, एक दीस कॅमेरा घालता जालें, तांकां दिसना ती ट्रॅप घालिना. एवरी टायम सगळ्या कंप्लेनीचेर सगळ्यांनी मेळोन आमी रेजिडंटांनी कंप्लेन दिल्या की बाबा तुमी हे तरी ट्रॅप तरी घाला म्हणून ताका. सो ते ट्रॅप पसून पडना, ती फक्त येतात पळयतात वयतात. ती राती पसून तो काल राती पळय सुणी आसा दोगां जाणां, काल राती येयला तो तांकां सारकें पॅक वयल्यान तांकां आसा घातलेली केज, पण तितून ताका ते हें करूंक मेळना म्हणून तो येवन सगळे ते येद्या हेका कुत्र्याक दावली मारून तेणी सगळें मांस तेचें काडून व्हेला. कित्याक आमचे पळय सगळीं आतां धाकटे धाकटे भुरगीं आहा, फाल्यां सकाळी जर तांकां कुत्रे मेळना, तांकां खांक कांय मेळचें ना, कुत्रे मेळना म्हणून ते आमचेर पसून एटॅक करूं शकता. जे रातचे भोंवताले पळय ते दिसाक हें करूंक भोंवता. राती पसून जेन्ना तेंच्यानी एटॅक केले कुत्रे आमचे भोंकपाक लागले, रडोंक लागले. आमकां भायर सरूंक मेळना कित्याक भंय दिसपाक लागलो आमकां भायर सरपाक पसून. टोल फ्री नंबर लेगून फॉरेस्टान आमी कॉल केलो, आं बरें रजिस्टर केल्या केस धाडटा आमी म्हणटा. धाडटा केन्ना रातचे येवन ते हांगासर येतात, मागीर गाडी घेवन येता, बेश्टे पळयता वयता, व्हिडियोज काडटा, कॅप्चर करता, सगळें डावनलोड करून व्हरता, मिडियार घालता, जालें मागीर काबार. लास्ट टायम 2 तशें करता म्हणून आमी मिडियाचो सपोर्ट घेवन, सोशल मिडियाचो सपोर्ट घेवन आमी सगळ्याक व्हायरल केल्ले. एटलीस्ट आतां तरी खंय तरी कितें एक्शन जातली म्हणून. पळयत जाल्यार कांय एक्शन जावना. इवन हांव अशें म्हणा पंचायत लेगून आमकां सपोर्ट करता, खंय पंचायतीन पसून तेंचेर प्रुडंटाचेर घालून करून म्हटल्यार आमकां एक्शन घेता. तेन्ना ते सारके कंटिन्यू 3 का 4 वेळा ते हांगासर येताले, डेली रातचे रावताले, रावंड मारताले, हांगा सगळ्याक इन्स्पेक्शन करताले वयताले. जेन्ना ते पळय तुमी आमच्या पेक्षा चड तुमी जाणा, फॉरेस्ट डिपार्टमेंट चड जाणा, that's why ते त्या पोजिशनार आहा. पण तेंच्यांनी येवन पळोवंक जाय न्हू बाबा. आमी सांगता कित्याक आमी पळयला तेका की इतके वर्सां काय प्रॉब्लेम जावंक नासलो. तुमी म्हणशात की अशें ना की बाबा आयज येवन आमी हांगा रावल्या, आयज येवन हांगासर कोणूच रावना, भले आमी न्यू हांगा येवन रावल्या, पण बाकीचे जे आहा ते इतको ते पेपर लोक रावता रानान म्हणून रानान न्ही. आनी भरपूर ते फुडें पर्यंत गांव हो गांव काडून दुसरो गांव आहा थंय फुडें लेगून गांव आहा, पण तो भोंवता, तेका हांगासर रावपाक मेळटा आनी खावपाक मेळटा. आमकां तेंच्यांनी सांगलें लेगून तुमी हे हांगासर लीप करा, क्लीन दवरा प्रिमायसीस. आमी आमचे सोडून लोकांचे लेगून हांगा प्रिमायसीस क्लीन दवरला. जाता तशें जे आमचे कडेन जाता पळय तशें आमी दिता. इवन तांकां सांगलें तुमी फक्त ट्रॅप हाडून घाला, तुमकां पेटो लेगून जाय न्हू, आमी आमचे सुणे काडून आमी दिता, सो that तुमी ताका धरूंक मेळटलें. कित्याक हांगा तांकां खावपाक मेळना म्हणून ते हांगा येवन रावले आनी तांकां नाजाल्यार खंय तरी प्रिजर्वान बसून घाला, कितें घेया. आनी ताका लागून आतां आमकां सगळ्यांक मेळोन हें पळय एक्शन घेवचें पडटा थोडे. आनी आयज असो अचानक आमकां घेवचें पडलें कित्याक कंटिन्यू हांगासर हल्लो जाता म्हणून. त्या दिसा तेंच्या घरान आमच्या आनी एकटे नेबरा तेंच्या घरान भितर वचून त्या पेट्याक तेंच्यांनी गोमटेक धरून घांस मारलो. दुसरें म्हटल्यार 4 भुरग्यांचे धाकटे 4 पपीज आसा, तांकां लागून तेच्या आवयकूच व्हेले. अशें हाल जाले, आमी सगळीं अक्षरशा रडली त्या पोरांक पळोवन. आनी ही पळय ही जाणटी पसून तिणी 2 मामेर हाडून ते त्या पिलांक तिणी ते भरून भरून वाडयल्या. मागीर आतां कशें म्हणून कितें करपाचें? आमी मागता की एटलीस्ट गव्हर्मेंटान हितून कितें इनिशिएटीव घेवचें म्हणून. अशें ना की बाबा फक्त लोकल्स आसात आनी लोकलूच कितें करतले म्हणून. तुमी कितें इनिशिएटीव घेवंक जाय न्ही, आमकां कितें सपोर्ट करच्याक. इतकीच मागणी करता की ट्रॅप हाडून प्लीज घाला. हांगा गाडयो धाडल्यो, येयले गाडयो पळयतली, सायड इन्स्पेक्शन करतली, तें नाका आमकां. आमकां जाय ट्रॅप घालपाक, हांगा ट्रॅप घाला. काय तुमी रावल्या की बाबा एकट्या कोणाक आमकां भुरग्यांक आमच्या किंवा आमकां घांस मारतलो जावं आनी कोणाचो कुडको काडटलो तेन्ना तुमी हांगा सगळे येतले, तेच्या पयलीं काय येवपाचें ना तुमी हांगासर. जशें की आतां श्रेयान आमचें सांगलें, आमचे नेबर आहा ते आतां हांगा बिबटो भोंवता आनी आमचे खूब कुत्रे आयले तेंच्यांनी. आनी आमचे आतां तेंच्यांनी सांगलेले की एक आवयक बी आयले ते कुत्र्याच्या, तेजे पेटे आहा, ती आमची आई आहा त्या ते पेटे आतां बॉम्ब घालून तांकां व्हडले करता. ते आतां बिबटो आहा तो दिसाकूय आतां भोंवपाक लागला आनी खुबशे आतां कुत्रे घेवन गेला. आतां जर सगळे लोक आतां कुत्रे व्हरता म्हणून कुत्रे हाडपाचे बंद केले जाल्यार ताका खावपाक आनी कांयच मेळपा ना. त्या प्रकारे तो आतां भुरगीं आतां खूब खेळटात हांगा, आमचे सगळे खेळपाचे खूब भुरगे बी आहा हांगातले आनी बी आहा, तेंच्यांनी खेळटाना बी तेंचेर अटॅक केले जाल्यार ही जबाबदारी कोण घेतलो हें आमकां खबर ना. गोवोरमेंटान हांगा ट्रॅप घालपाचें आनी आमकां तो बिबटो धरून आमची सेफ्टी आमचे पोवन घेवपाची. तुम्ही पळयतात GNH.